तुम्ही उसारचे उतरां अर्थापूर्ण आसूं दी. October 1, 2001 हांव म्हज्या जिविताचेर विस्मीत करचें तसलें बेसावन घोशीत करता. देवाच्या बऱ्यापणाचे स्फोट आनी अचानक विस्मीत वाडावड पळयता. हांव देवाचो व्हड आदार म्हज्या जिणेंत पळयता. तें म्हाका हांवें चिंतीन असल्याचे की वयर उबारता हें म्हजें घोशण जावन आसा. दैवी भलायकेचें घोशणां म्हज्या विशयांत देवाचे उतार कितें सांगता हांव तें पातयेतां. म्हजे विशीं जायते वसंगती उचारल्यात. हांव पिड्यांत आसूंक नाकारता. म्हजो भावार्थ क्रियात्मक जावन आसा आनी म्हज्या खातीर व्हरते फलितां शाडटा. हांव देवा तें जिवंत आसा आनी म्हजी कूड जिवन देवाच्या आत्म्या वरवीं सत्तेन भरला. हांव वसो पिडा आनी रोगा गर्भेस जायना. म्हजे विरोध दुस्मानाचे येवजण पोकोळ आनी अतीर जावन आसा. म्हजे भोंवती समाधान आसा. देवाक जा महिमा. आमेन. हांव जेजाचें रावण कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरलां. भलायकेवंत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरलां. हांव सत्यवंत. हांव मकललो. हांव स्वतंत्र. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयचें तें उलयतां. कितें पळयतां तें न्हय. हांव मोलादी बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेन म्हाका लायला. हांव देवाच्या आंगणान वाडयला ताळता माड्या बरी अभिप्राद जालां. हांव आईने वेळा बरें फळ दितां. हांव देवातेन समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां बरयत आसतलो. म्हजी पानां सुकचीं ना. जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सोंपळ जाता. जेजूच्या नांवान हरे संगती म्हज्या खातीर काम करता. आमी जेजूच्या नांवान हरे आत्मे बेसांव जोण घेतला. हांव आत्म जावन आसा. म्हज्या आत्म्यान मन आसा. म्हजो आत्मा आनी मन एक कुडीन जी येता. म्हजो आत्मा म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता काण घेता आनी म्हज्या कुडी सुचरण दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान म्हज्या कुडीक उलयता. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणे सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हरये सान्याक हांव जियेत उलयतां. हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावं देवाच्या उतरा प्रकार हुंदोवन वचूंक आज्ञा दिता. म्हज्या सान्नाक आनी शिरांक हांव जियेत उलयतां. म्हज्या स्नायूंक आनी गांठीक बळ उलयतां. म्हज्या काळजाचें तेन्न उलयतां. हांव म्हज्या पोपीजाक आनी स्नायूंक क्रमांतल्या वाऱ्यां भितर घुंवक किल्ले वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनेक पोपीसाक आनी सादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हरयेक रक्ता कणा जिवीत आसा. म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसा. म्हजी बोटां उत्तम काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरें आयकतात. म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा. नवे जल्मेल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सभाया बरी. म्हज्या केंसांची ग्रंथी घटमट आसात. हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावन फरमयतां. आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथीक वाडावळ उलयता. म्हजे दान निंजो निजेची हाडान शिरो आनी रक्तसंचार सगळें भलायके भोवन घट आनी उत्तीम आसा. म्हजे सव जिवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेकां उत्तीम एकवटान आसात आनी ताच्या हरये कार्य जोगते कार्य रुपा काडटा. म्हजे जिरवणाची वेवस्था आमी सेवल्ले सगळें खाण जिरोवन घेता. आपणायता आनी जिरयता आनी तेच उत्तम नियमीत जावन भायर घालता. म्हजे पुनरुत्पाद वेवस्था भरपूर मापान विर्याकण उत्पादनांनी पुजणी करता आनी ताचे संचार सकत भलायकेचे जावन आसा. म्हजे पुनरुत्पाद वेवस्था वेळार तांचे जिवाकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीच्या हरेक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात. आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीन कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगता नाकारता. म्हजें सगळें मन कुडी शास्त्रीन आनी दैवीक संगती क्रिस्ताच्या जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया. आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता. म्हाका कळीत आसा. म्हाका कळीत आसा. देव पोत म्हजो मोग करता. म्हाका कळीत आसा. म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता. म्हाका कळीत आसा. म्हाका कळीत आसा. शालोम.